नमस्कार. गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन आनी आयचो चवथो दीस. पावसाळी अधिवेशन सामकें खरेंच तरेन सार्थ ठरलां. जवळ जवळ पुराय गोंयांत 94% जाला पावसाचें प्रमाण आनी जवळ 4 भागांनी 100 हुंपल्या. आनी अतिवृश्टी सेगीत 5 दीस पडपी पावस 5 दिसान 20% पावस पडला. येदो व्हडलो पावस, अतिवृश्टी आनी अजुनूय पावस थांबपाचें चिन्ह नात. सतत फुडले 4-5 दीस परत येलो अलर्ट जाहीर केला. आज तर रेड अलर्ट आसा. भायर तुफान पावस आनी विधानसभेनी बरी डिस्कशनां चालू आसात. आज एकमात सामकी जाणवलें तें अशें की सगळ्यांनी हेल्थ मिनिस्टराची सामकी तोंड भरून तोखणाय केली. मेडिकल कॉलेज बरे तरेन चलता हाचे खातीर तांची फाट थोपाटली. आनी सगळ्यांनी म्हणजे जवळ जवळ इरिस्पेक्टीव ऑफ ऑपोजिशन किंवा रुलींग सगळे आज हेल्थ मिनिस्टराची सामकी तोखणाय करपाक दंग जाल्ले चित्र आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. आमचो विधानसभे भायर न्यूज एडिटर विश्वनाथ नेने उपस्थित आसा. हांव नेने कडेन वतां आनी नेनेक विचारता, नेने बाब आमकां सांग, आयच्या दिसाचें कामकाज कशें जालें? सर, सगळ्यात पयलीं म्हणजे जशें तुमी सांगलें की आयज पावस जो आसा तो नेटाचो आसा आनी पावसाळी अधिवेशन पावसूय गाजयत आसा. सो तुम्ही जसं विचारले की आयच्या दिसाचे कामकाज कशें जालें. आमी सर सुरवात करया क्वेश्चन अवरा पासून. आमी जर पळयत जाल्यार सकाळीं आयज क्वेश्चन जे आशिल्ले ते हेल्थ डिपार्टमेंटाचे आशिल्ले आनी सगळ्यात पयलीं जो आशिल्लो त्या क्वेश्चना वेळार दक्षिण गोंयचे जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा त्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला संबंधी मोठ्या प्रमाणात विरोधकांनी जे आसा ते मंत्री विश्वजीत राणे हांकां प्रश्न केल्ले. फॉर एक्झाम्पल आमी जर पळयत जाल्यार एब्सन्स ऑफ न्युरोलॉजिस्ट, मागीर नो MRI मशीन जे आसा ते साऊथ गोंया भितर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला भितर ना तो विशय येयलो. मागीर नो सिटी स्कॅन मशीन हो सुद्धा मुद्दो जो आसा तो उपस्थित जालो. मागीर विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी आयज अशी मागणी केली की पॅट स्कॅन मशीन जे आहा ते सामकें म्हत्वाचें आनी पॅट स्कॅन मशिना वरवीं फूल बॉडी चेकअप जाता आनी तातूंत कॅन्सर डिटेक्ट जावपा खातीर खूब मदत जाता. तर हे मशीन जे आसा ते सरकारान बेगोबेग घेवचें अशा तरेची मागणी ही युरी आलेमाव हांणी केली. आनी हाचेर उलयतना भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें की गोंय हें अशें पयलें राज्य आसा ज्या राज्यान स्टेमी प्रोग्राम जो आसा तो सुरू केल्लो आसा. मागीर युरी आलेमाव हांचे कडल्यान ही मागणी जाताली की इंटरव्हेन्शन रेडिओलॉजी जी आसा तो विभाग जो आसा तो सुरू जावचो. मागीर ताचेर परती जाप दितना विश्वजीत राणे हांणी सांगलें की जीएमसी भितर अश्यो जायत्यो गजाली पयले फावट जातात देशांत. तेतूंतले भितर एक म्हणजे स्पॉयलिंग ही जी एक उपचार पद्दती भितरची एक टेक्निकल हे सगळी बाब आसा ती गोंयान जीएमसी जी जाता ती देशान ही पयली आसा. तेज्या उपरांत जे आनी एक गजाल आयज म्हायती दिली जशे पॅट स्कॅन मशिनाची मागणी केल्ली युरी आलेमाव. रोखडी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें की कॅबिनेटान अप्रुव्हल दिल्लें आसा एका पॅट स्कॅन मशिना खातीर आनी ते बेगोबेग ते पॅट स्कॅन मशीन जे आहा ते जीएमसी भितर सुरू जाल्ले आमकां दिश्टी पडटले अशी म्हायती जी आसा ती विश्वजीत राणे हांणी दिली. सो हो विशय जालो एकंदर साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेरूच तर उलोवप जालें. ताच्या उपरांत जो आसलो प्रश्न येयलो तो म्हणजे लाडली लक्ष्मी आणि गृह आधार ह्या संबंधी ज्यो सरकारच्यो म्हत्वाच्यो येवजणी आसा तेचे जे पयशे उरले ताचेर आणि विजयान एक प्रश्न केलो आणि स्टॅटिस्टिक्स दिल्ले की कितले अर्ज जे आहा लाडली लक्ष्मीचे 3000 वयर लाडली लक्ष्मीचे अर्ज प्रलंबित आसा. आणि विजयान एक तोमणो मारलो की सरकार एके वटेन सरप्लस बजेट सादर करता आणि सरप्लस बजेटाचो दावो करता जाल्यार हे लाडली लक्ष्मी गृह आधार हाजे जे अर्ज आसात ते अजून पर्यंत कित्याक प्रलंबित आसात अशी विचारणा आमची विजय हांणी केली. आणि ताचेर जाप दितना मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें की हे चालू सेशन जे आहा हे चालू सेशन सोंपचे पयलीं आपूण लाडली लक्ष्मीचे जितले अर्ज प्रलंबित आसात एप्लिकेशनां पेंडिंग आसात ती सगळी आपूण क्लियर करता अशे तरेची ग्वाही भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी विधानसभेच्या पटलाचेर केली. आणि संकल्प आमोणकार हाणें सुद्धा मुरगांवच्या बाबतींत प्रश्न केलो की मुरगांव तालुक्या भितर कितले प्रलंबित केसी आसा म्हणजे अर्ज आसा लाडली लक्ष्मी आनी गृह आधाराचे बीन. सो ह्या प्रश्नाक जाप दितना विश्वजीत राणे हांणी ही विस्तृतपणान उलयतना फुडें जाप दिली. ताच्या उपरांत जो महत्वाचो प्रश्न आयज प्रश्नोत्तराच्या काळान गाजलो तो म्हणजे गोवा मायल्साच्या बाबतींत. आमकां सगळ्यांक खबर आसा मोपा विमानतळ जाल्या उपरांत थंय लोकल टॅक्सी कार आणि गोवा मायल हांचे मदीं खासगी संबंध जी आहा ती थांबपाची नांव घेना
आणि ह्याच्याच एक प्रतिबिंब म्हणून थळावो आमदार प्रवीण आल्लेकार आणि मंत्री मोविन कुदिनो हांच्या मदीं आमकां सध्या मातशें जे तेंचे वातावरण आसा ते टायट जाल्ले दिश्टी पडटा. म्हणजे दोगां भितर कास्किसांव आमकां दिश्टी पडटात आणि त्याचे प्रतिबिंब आयज विधानसभेच्या प्रश्नोत्तराच्या काळान आमकां दिसले. गोवा मायल्साच्या बाबतीन प्रवीण आल्लेकार जे पेडणेचे आमदार आसात तांणी प्रश्न विचारतना मागणी केली आणि अशें विचारिल्लें की गोवा मायल्स हे एप बेस्ड टॅक्सी हे आसात आणि ते एप बेस्ड टॅक्सी ही सर्व्हिस आसतना तांकां मोपा विमानतळाचेर तुम्ही काउंटर कसो दिला. म्हणजे तांकां काउंटरूय आसा आणि तांकां ऑनलायनूय बुकींग जाता. हो खंय तरी पेडणेकारांचेर अन्याय आसा, स्थानिक लोकांचेर अन्याय आसा आणि तुम्ही तो काउंटर कॅन्सल करतले काय ना असो प्रश्न प्रवीण आल्लेकार हाणें ह्या वेळार विधानसभेन केलो. मात आमी जर पळयत जाल्यार मंत्री मोविन कुदिनो हांणी फुल फ्लेज गोवा मायल्सा वटेन आयज आपली भूमिका जी आहा ती उलयतना तांची दिश्टी पडली. तांणी जायती जी उदाहरणां दिली. तांणी सांगलें की गोवा मायल्स हे जे आसा ते सगळे टॅक्स भरतात, सगळे पयशे सरकाराक फारीक करतात आणि तांच्या कडल्यान आतां पर्यंत सुमार 8.5 कोटीचो रेव्हेन्यू जो आसा तरी लिंक टेक्निकल हय आमी ताजे कडेन याच पूण आज जे प्रामुख्यान चर्चा जाली ती हेल्थ मिनिस्ट्रीचेर जाली. जीएमसीक तोखणाय केली तशें म्हणलें पूण जी पळय ल्हान ल्हान सब हेल्थ सेंटर्स आहात थंय कांय कंडिशन सारकी नात. दक्षिण गोंयचे बद्दल उलयले, विशेषतः कुडचडेचे आमदार निलेश काब्रालान म्हणलें की आमचे पेशंट जीएमसीन या म्हणसर ताका कितें जावंक शकता. सो सुविधा तुमी सब डिस्ट्रिक्ट हाचो हॉस्पिटलाचो दर्जो दिवचो म्हणटा न्ही कुडचडे हाका, कारण सद्याक तें एक अर्बन हेल्थ सेंटर आसा. सो ताजे नंतर इवन व्हडली बिल्डींग मारल्या सांपडल्या हॉस्पिटलाची, येदी व्हडली ह्यूज बिल्डींग आसा पूण थंय फेसिलिटीज पावपाक जाय. कारण फक्त जीएमसीचे सद्याक लोक एप्रिसिएट करतात, फक्त जीएमसी एप्रिसिएट करता. पूण एक सांग म्हाका न्ही विल्फ्रेड डिसोजा जेन्ना हेल्थ मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना तो विधानसभेक सदांच एक जाप दितालो ती अशी की गोंयचें एक हॉस्पिटल आमी परिपूर्ण करया. तें इतलें बरें करया की ह्या सबंद कोस्टल एरियेक ताजें इतलें बरें हॉस्पिटल आसचें ना. म्हणजे आमी हांगा थोडे पयशे थंय थोडे पयशे घालचे परस कॉन्सन्ट्रेट करया गोवा मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटलाचेर. जें आतां जाता काय कितें म्हाका खबर ना पूण सीएमानूय आतां जी पळय थोडे वेळ पयलीं एक जाप दिल्या ताणें सांगलां की हेल्थ मिनिस्ट्रीची एक सुद्दां पेंडींग फायल आमचे कडेन ना. तांचे पयशांची जेन्ना मागणी येता तेन्ना आमी ती इमिजिएटली पुरी करतात. बरोबर, ही एक बरी गजाल. इवन कोविडा टायमाचेर पयलां सगळ्यो फायल्यो ताणें क्लियर केल्ल्यो. हय, तुका स्वता कितें दिसता की हेल्थ सेंटर्स जी पळय ही जावपाक एक्चुअली जीएमसी आतां ऑलरेडी परिपूर्ण जाल्ली आसा, बरी फेसिलिटीज आसा आनीक सगळे तरेच्यो हायटेक इवन नवी नवी सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आयिल्ली आसा. पूण गांवांनी जी आतां पळय प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा, अर्बन हेल्थ सेंटर आसा थंय बेजीक सुद्दां फेसिलिटीज ना, एम्ब्युलन्स ना. कुडचडे सारके हाजेर जर मायनर जर हें करतलो न्ही जाल्यार लोकांक कितें करता सरळ धाडटा जीएमसीन. मातशें जर कितें जालें जीएमसीन धाडटा रेफर करता. सो हो जो ट्रेंड आसा तो जावपाक ना. बारीक बारीक ज्यो हें आसा त्यो थंय हँडल जावपाक जाय, नाजाल्यार जीएमसीचेर लोड येता. आतां जाल्यार कितें कंप्लीट जीएम प्रत्येक गोश्टीक आमी पळयलां की गांवांतल्यान हेल्थ सेंटर आहा ती स्ट्रेट अवे कसले दीस घेना, ते सरळ जीएमसीक रेफर करता. सो तशें जावपाक जायना. सो क्वेश्चन आवाराक आयज बारीक पळयत जाल्यार अशें दिसतालें की सगळे जाण विश्वताचेर खूब खूश आसा, चड तशी वादावादी जावं ना. आनीक खूब कडेन ते एप्रिसिएट करताले मे बी ताजे कडेन हेज गॉट अ व्हेरी इम्पॉर्टंट पोर्टफोलियो ऑफ टीसीपी आनी ताजे कडेन वायटपणी घेवपाक कोणाची तशी हें नासपाना. दुसरी युरीचो रोल आयज आशिल्लो एज अ ऑपरेशन लिडर आनी नोट केलें की ताणें बरी सजेशन्स केली वेगवेगळी इक्विपमेंट्स आनी नवी टॅक्नोलॉजी काडपाची. पूण ताणें खूब टायम वेस्ट केलो क्वेश्चन आवारा भितर, जो ताणें करपाक जायना. एक्चुअली शूड आस अ पॉयंटेड क्वेश्चन एज अ ऑपोजिशन लिडर, शूड आस अ पॉयंटेड क्वेश्चन. आमकां परत न्ही विश्वनाथ नेने जॉयन जाला, आमी ताका हो प्रश्न करया. विश्वनाथ, तुवें आतां आमकां एकूण आयज जे विधानसभेचें कामकाज अजून पर्यंत जें जालां ताची म्हायती दिल्ली आसा. पूण म्हाका तुका एक प्रश्न विचारपाक जाय आशिल्लो. आज भोवतांश जे पळय मेंबर आहात इन्क्लुडींग ऑपोजिशन लिडर हे हेल्थ मिनिस्टराक खूब तोखणाय करताले आनी तांचे परफॉर्मन्स, विरोधी पक्षाचे परफॉर्मन्स कशें आशिल्ले? सर, हेल्थ मिनिस्टर सगळे जाण तोखणाय करताले ही गजाल बरोबर आसा. कारण आतां सुद्दां
डिमांड्सचे जेन्ना उलोवप जालें तेन्ना सगळ्यांनी उलयतना अशी सुरवात केली की हेल्थ डिपार्टमेंट खास करून जीएमसी हे बरे परफॉर्म करता, थंय आमकां बरे डेडिकेटेड स्टाफ दिश्टी पडटा, किंवा ते पयलीं कशी जीएमसीची परिस्थिती आशिल्ली आनी आतां ती कितली अपग्रेड जाल्ली आसा ही सगळ्यांनी पयलीं सुरवातीक सगळ्यांनी तर ती गजाल सगळ्यांनी मान्य केल्या, जावं ते विरोधक आसूं किंवा सत्ताधारी आसूं, सगळ्यांनी मान्य केल्या. पूण मागीर थोड्या प्रमाणान ज्यो इंटरनल कांय त्रुटी कश्यो आसतात गजाली, फॉर एक्झाम्पल 108 ही खुबशी फावट लेट पावता एक्सिडेंट स्पॉटाचेर अशें खूब जाणांनी जे आसा ताचो उल्लेख केलो. ताचे उपरांत आतां विजय उलयतालो, विजयान जीएमसीतल्या नोकर भरतीचो थोडो विशय काडलो की 2012 सावन जे नोकर भरती केल्ली वॉर्ड बॉय बी म्हणून तांकां मागीर एमटीएस म्हणून तांकां हे दिलें, जॉब ऑफरी दिल्यो आनी अजून ते रेग्युलरायज जाल्ले ना. अशा तरेचे सर बारीक बारीक विशय जे आहा ते विरोधकांनी काढले, सत्ताधाऱ्यांनी थोडे उपस्थित केले. पूण ओव्हरऑल आमी जर पळयत जाल्यार आयच्या हेल्थ हेचेर डिमांड्स आसूं की क्वेश्चन आवर आसूं, सगळ्यांनी पयलीं सूचित केल्या की जीएमसी जावं बाकीची भलायकी यंत्रणा जी आसा ती बरे तरेन काम करता म्हणून. सर हय, न्हय, भलायकी यंत्रणा बरी काम करता. आमी आतां हांव आनी निरज तेंच उलयताले. मुख्यतः कितें जालां की गोवा मेडिकल कॉलेज हें एक परिपूर्ण हॉस्पिटल म्हणून आतां मुखार आयलां आनी हॉस्पिटल जाल्ल्यान थंय चडांत चड साधन सामुग्री उबी जाता. आतां नवें एक एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक तयार जाला, थंय जवळ 4-5 मजले, थंय सगळी सुविधा आसात, थंय क्लिनलीनेस बरें आसा. म्हणजे एक सरकारी हॉस्पिटल म्हणून कशे तरेन चडांत चड बरें काम करूं येता हाजी देख म्हणून आमकां आतां गोवा मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल हाजे कडेन पळोवं येता. आनीक त्या नदरेन म्हाका दिसता विरोधी पक्ष आनी सत्ताधारी हांणीच पळय जे हेल्थ मिनिस्टराक जी तोखणाय केली ती ह्याच अनुशंगान की तांचे कडल्यान काम बरें चल्लां. विश्वनाथ, तुका दिसना हें? हय सर, एकंदर आमी पळयत जाल्यार हेल्थ स्टँडर्ड्स जे आसात म्हणजे जावं ती जीएमसी आसूं किंवा बाकी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसूं, थंय बऱ्यापैकी काम जालां अशें सगळ्यांनीच सांगलां. आनी फक्त थोड्यो त्रुटी आसतात, न्युरोलॉजी डॉक्टर्स आसूं किंवा बाकीच्यो गजाली आसूं, तेचेर वर्कआउट करतले आनी तेचेर फुडें प्लॅन आसा हें सुद्दां हेल्थ मिनिस्टरान आयज ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस रिप्लाय दिले, आन्सर्स दिले. न्ही, आमी पळयतात एक सुप्त संघर्श हेल्थ मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्री हांचे भितर चलिल्लो आमी पळयतात पळय. ह्या सुप्त संघर्शांतल्यान गोवा मेडिकल कॉलेज किंवा भलायकी जे पळय आमचे क्षेत्र आसा ताका उणो पयसो मेळटा काय कितें, फायली क्लियर जावपाक वेळ लागता काय असो प्रश्न आशिल्लो. आनी विजयान तो कांय खिणा पयलीं आतां बजेटाचेर उलयता आसतना तो प्रश्न केला तेन्ना मुख्यमंत्र्यान रोखडेंच उबो रावन सांगलें अशी कांय परिस्थिती ना, हेल्थ मिनिस्टरान स्वता सांगचें म्हणून अशें तरी फायलो उरता काय म्हणून. ताणें सांगलें फायल एक्कय उरना, हेल्थाच्यो ज्यो ज्यो डिमांड्स आसात तो जात तितले बेगीन आमी पुराय करतात. हय सर, आत्ता कांय वेळा पयलीं जसो तुमी उल्लेख केलो न्ही, विजयान एक राजकीय चिमटो काडलो की इतली व्हडली लीड 70% बीजेपीक मेळटा आनी परस अंदू हेल्थाचो बजेट कित्याक कमी केलो अशा तरेन एक तांणी राजकीय चिमटो काडपाचो प्रयत्न केलो सर. बट ओव्हरऑल आमी जर पळयत जाल्यार खंयच फायली बेली उरता अशा तरेचें कांयच ना. अशा तरेचें विधान आयज असेंब्ली भितर ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस हेल्थ मिनिस्टरान सांगलां आनी आपल्याक पूर्ण सहकार्य सीएमाचें मेळटा असो तांणी दावो केला. नायस. सो थँक्यू. तुवें आमकां बऱ्यान बरें आज तुजें अवलोकन कितें तें आमकां सांगलें. आमी फाल्यां मेळटले, फाल्यां तुजे कडल्यान आमी परत येतले. सो तुजे कडल्यान आमकां एक विधानसभेचो प्रत्यक्ष माहोल कसो आसता आनी विधानसभेचे वेगवेगळे रंग आसतात, फकत प्रश्न आनी जापो न्ही तर विधानसभेच्या त्या पटलाचेर जे कितें चर्चा ताचे फाटल्यान ज्यो वेगळे घडामोडी आहात. विशेषतः काल विजय सरदेसायान खंवट्याचेर खूब टिका केली टुरिजमा संदर्भात, पूण मागीर भायर येवन दोगी जाणांनी मेळ मारिल्ले लोकांनी पळयलें. सो हे सगळे असले जे पळय रंग आसात ते लोकांकय दिसचे, लोकांकय तें बाबा कितें चल्लां प्रत्यक्ष हाजो एक अनुभव येवचो, ही म्हायती तुजे कडल्यान आमकां मेळटली फाल्यांय बी अशी अपेक्षा आमी करतात न्ही. आयजूय विजयान जो पळय चिमटो काडलो म्हणटात तो सरप्लस बजेटाचेर, ती म्हणटा सरप्लस बजेट आनी लाडली लक्ष्मी खातीर तेंचे कडेन पयशे ना. एक्झॅक्टली तो चिमटो 5 वर्सां मिटिंगच आशिल्लो सीएमाक बेजिकली, कारण तो तुमकां विश्वजिताक नाशिल्लो, तो सीएमाक आशिल्लो. कारण सीएम विश्वजितान वटेन सांगलें की तें आपल्याक खबर ना, सरप्लस काय डेफिसीट आपल्याक खबर ना, आपल्या कडेन पयशे ना पूण दिवपाक शकना. एक्झॅक्टली. सो अशे तरेन आयज विश्वजीत खूश आसतलो ओवरऑल त्या पद्दतीन सगळें आयज जालां. एक्झॅक्टली. क्वेश्चन आज थोडे कलर न्यूज सांगपा जाल्यार आज विश्वजीत बरो फिट जावन आयिल्लो.
आणि सामको आणि विजयान मेन्शनूय केलें न्ही हाजेर Exactly. की शूड एप्रिसिएट हिम ताणी बरें हेल्दी जाला आनी बरो fit सारकें जाला. ताका मातशें पोट आयिल्लें हाली पूण आज पळयत जाल्यार तो सामको सडपातल आनी फिट जावन म्हणजे म्हाका दिसता तो खंयचे फूड किंवा कळ्ळें तुका पथ्य पाळटा तरी, आनी कितें तरी तेन्ना he is trying to send a message as a health minister to the people of Goa. Very good. की तुम्ही फिट जाया. गुड थिंग. व्हेरी व्हेरी गुड थिंग. आनीक आमी सदां म्हणटा न्ही कितें आसता की राजकारणी हे खूब बिजी जाल्यात म्हणजे तांकां लोक सकाळीं 6 वरांचेर येवन दारार उबे रावतात. सो 6 वरां ते रातचे लेट मेरेन तांकां अशें सो ते हेल्थाचेर ते तितले लक्ष दिनात. सो अशे तरेची एक चर्चा जाता ड्रास्टीक चेंज वी कॅन सी इन. आनी रोखडे काळा भितर म्हाका दिसता 2-3 म्हयने भितर ताणें आपलें वजन कमी केलां. इज अ व्हेरी गुड थिंग आनी तो दिसलो न्ही विधानसभेत. सो आज ह्यो सगळ्यो ज्यो पळय चर्चा जाल्या तातूंत भितर तूं एक अनुमान काडूं शकता की विरोधी पक्षान एक बरी विधायक भुमिका विरोधी पक्ष घेता. म्हणजे पयले 2 दिसांचो जालो संघर्श. ह्या संघर्शा नंतर सभापती सत्ताधारी पक्ष आनी विरोधकांचे भितर जी पळय एक समजिकाय जाल्या की बाबा आमी बरे प्रश्न विचारतले, सरकार धारेर धरतातच आमी, पूण तेन्ना जेन्ना सरकार बरें काम करता तेन्ना सरकाराची तोखणाय करप हातूनय आमी फाटीं नासतात. हय पूण म्हाका दिसलें की आयज विरोधक मातसो मायल्ड आशिल्लो. कारण अशें ना की बाबा सगळें ऑल इज वेल इन हेल्थ डिपार्टमेंट. खूब इशू आसा, कितलेशेच विशय काडपा सारके आसा, पूण तशें कांय जाल्लें दिसलें ना. तशें अनकम्फर्टेबल ग्रील करपाचें बी नाशिल्लें न्ही. काल जशें केलें हाका रोहनाक तशें आयज दिश्टी पडना. अशे विशय कितले आशिल्ले. इवन तेच म्हणटा इवन जर थोडो हें केलो टायम आशिल्लो ताका एक्चुली ग्रील करपाक. सो अशे विशय कितले आशिल्ले करपा सारके. अशें दिसलें की विरोधक मातशे आयज मायल्ड आशिल्ले विशुदाचेर मातशे बरे खूश आशिल्ले. एनी हांव एक हेल्थ हो एक विशय आहा. वुमन एंड चायल्ड तातूंत भितर लाडली लक्ष्मी आयली. सो हे कांय डिपार्टमेंट आसा पूण आतां जेन्ना TCP येतलें तेन्ना विरोधकाचें स्टँड कितें TCP फॉरेस्ट एक्झॅक्टली इम्पॉर्टंट पोर्टफोलियो. सो तेन्ना तांचें स्टँड कितें आसतलो हो पळोवप एक पत्रकारांक एक उत्सुकता आसा विरोधी पक्ष कशे तरेन स्टँड घेतात. एक्झॅक्टली. पूण तुका दिसता की फाटल्या 4 दिसाचें पळय जें कामकाज आहा तें कामकाज अपेक्षे प्रमाण जालां. हय तशे खूब बरे इशू येतात वेगवेगळे लोकांचे आनी इम्पॉर्टंट अशे इशूज येता. फॉर एग्जाम्पल आतां मागीर सेकंड जो क्वेश्चन आमी डिस्कस करताले ते म्हणजे गोवा मेजाचो. आतां हो टॅक्सीचो विशय आसा हो इतलो क्लिश्ट जाल्लो आसा आनी इतलो घिसा पिठा जाल्लो आसा की एवरी सेशना भितर हो टॅक्सी इशू येता आनी तो कसो सॉल्व जावपाक. आनी कॉमीक तूं खबर लोकांक सगळ्यांक खबर ना टॅक्सी इशू जो पळय येता न्ही तो पेडणेकार आनी वास्को हे दोनूय लिंक आहा. तूं जाण न्ही खुबशे पेडणेकार वचून वास्को सेटल जाल्यात. वास्को जेन्ना बंदर आशिल्लें तेन्ना मोठ्या प्रमाणाचेर हे आनी ते तातूंत भितर मोठो घटक टॅक्सी चलयतात. सो तांचो पेडणेकडे संबंद आहा आनी आतां पेडणेकारांक ते एप नाका जालें. सो पेडणेकार तीच प्रवृत्ती घेतात जी वास्को घेताले. आमीच टॅक्सी चलयताले भायल्या कोणाक येवपाक दिना. बट हाव कॅन दे डिक्टेट नाव वॉट गव्हर्मेंट इज डुईंग. इतली वर्सां जालीं चालू आसा तो वन्स एंड फॉरवर्ड. एअरपोर्टाचेर ॲप बेस्ड टॅक्सी चालू उरपाकूच अनावन्स केलें लास्ट इयर मोविनान की 15 दिसां भितर आमी उबर आनी ओला हाडटा म्हूण सांगलें. खंय आसा अनावन्समेंट. एक्झॅक्टली मिटर लायनात आपल्या अजुनूय आपल्याक जाय तसो रेट सांगतात. अरे लोकांक आनी तो म्हणटा 500 crores गव्हर्मेंट लूज करता जाल्यार मागीर वाय यू आर नॉट एक्झॅक्टली. आनी आतां दिसपाक लागलें तें अशें आमकां दिसलें की नॉर्थ गोंयच्या लोकांक तरी मोपा एअरपोर्ट लागीं काय म्हणून. पूण अजुनूय पणजे रावपी मनशाक दाबोळी लागीं. आनी त्या नदरेन पळयत जाल्यार तुमी जेन्ना पयस एअरपोर्ट व्हरतात तेन्ना लोकांक सुविधा निर्माण करप हें सरकारचें कर्तव्य. थंय आतां जो पळय नवो पूल पळय नितीन गडकरी हांणी जे पळय इनॉग्रेट केला ताजेर टोल घेवप सुद्दां रॉंग. पूण लोकांक तुमी सुविधा दियात न्ही चड एअरपोर्टार वचपाक. दुसरे मोपा एअरपोर्टार तिकेट म्हारग, एअरपोर्ट टॅक्स ते म्हारग. सो जेन्ना नवी सुविधा निर्माण करतात ऑलरेडी लोक ते पे करतात. पयलींच तो एका एंडाक आसा. एक्झॅक्टली. सावथ गोंयच्या लोकांक इतले पयस वचचे पडटा. एक्झॅक्टली. एडिशनल भार पडटा. एक्झॅक्टली. सो अशे वेळ ॲप बेस्ड टॅक्सी थंय जाय. इतलेंच न्हय तर त्यो टॅक्सी सवाय आसतल्यो योग्य दर आकार करतल्यो हे पळोवपाची सरकारची लागणूक अशें आमकां दिसता. सो त्या संदर्भात आमचे पयलीं विरोधी फुडारी आहात आनी सत्ताधारी आनी एका भुमिकेचेर येवपाक जाय. आनी कोण स्थानीक आमदार विरोध करता म्हणून आज म्हाका दिसता थंयचो आमदार पयलेच खेप विधानसभेन उलयला. कळटा कारण इतलें दिसता उलयतना पळोवंकच ना. सो अशे वेळार स्थानीक लोकांचे इंट्रस्ट न्ही
गोंयचो इंटरेस्ट, कारण एअरपोर्ट हो सबंद गोंयचो. टुरिझमाचो इंटरेस्ट, Exactly. बिझनेसाचो इंटरेस्ट, Exactly. सगळे कितलेच इंटरेस्ट हातूंत भितर आसा. आनी कांय लोक हे हातूंत भितर हें करतात. एक्झॅक्टली, तांकां अशे तरेची दादागिरी करपाक दिवपाक जायना. दादागिरी जेन्ना खपोवन घेतात त्या सरकाराक बनाना सरकार आनी म्हणटात. खंय तरी हो विशय सोंपपाक जाय. एक्झॅक्टली. हे चालूच आसा. ना ना, खंयच्याच विशयाचेर निर्णयच घेवप ना, अशें पेंडींग, अशेंच ताटकळत विशीं उडोवप, दीस इज व्हेरी बॅड. आनी सरकाराक हें सोबना. काल एक इंटरेस्टिंग एक विशय जालो, तो म्हळ्यार स्ट्रे डॉगाचेर. काल सीएमान स्टेटमेंट केलो की आपण पॉलिसी करता हाचेर, आनी आयज कळ्ळें की ऑलरेडी पॉलिसी आसा. 1 वर्स पयलीं सरकारान पॉलिसी केल्ली आसा. म्हणजे तुमकांच खबर ना की तुमचो त्या खात्याचो आतां मंत्री ओके, मंत्र्याक मुख्यमंत्र्या कडेन खूब खातें आसा, त्या खात्याचो डायरेक्टर कितें करता हो प्रश्न न्ही. बरयल्लें आसा प्रिंटेड आन्सरां भितर पॉलिसी आसा म्हणून बरयल्लें आसा. हांवें पळयलें तें आन्सर. सो अशे तरेचे म्हणजे कितें वेळ मारून व्हरप. एक्झॅक्टली. वेळ मारून व्हरप इतलेंच न्ही. एक्चुली 3 दीस पयलीं आमचो बाउन्सराचो इश्यू आशिल्लो. फर्स्ट डे ते बाउन्सर हें करता म्हणून बोवाळ जाल्लो सगळे कडेन. तो सीएमान सांगलें की आपूण बाउन्सरांचेर एक्ट करता, बील हाडटा. नेक्स्ट डे येवन ताका परत सांगचें पडलें की ऑलरेडी एक्ट आसा, प्रायवेट सेक्युरिटी रेग्युलेशन एक्ट आसा, ताजे अंडर हे बाउन्सर येता. सो अशें तरेचे आतां विधानसभा चलता पूण ती लायटली घेवपाचो प्रकार जावपाक जायना. कारण खूब लोक अपेक्षेन पळयतात विधानसभा ही लोकांच्या प्रश्नाक जापो सोदता. ताचे खातीर सत्ताधारी आनी विरोधक दोगांनी जबाबदार जावपाक जाय. आनी हे दोगूय जर जबाबदार जातले तेन्ना लोकांचे प्रश्न सुट्टले. ना जाल्यार अशे तरेन फक्त मांडप न्ही ते प्रश्न सॉल्व जावपाक जाय न्ही. एक्झॅक्टली. ताल्यार ताचो फायदो. एक्झॅक्टली. सो आमी आयच्या दिसाची म्हाका दिसता भौतेक प्रश्नाचेर कशे तरेन आज विधानसभा बॅलन्स जाले अशें आमच्यान म्हणूं येता. आनी खूब बरे इंटरेस्टिंग विशय आयले. इवन फॉर एक्झाम्पल आल्टनान एक बरो इंटरेस्टिंग नॉन गव्हर्नन्स आउटनंबर इन मार्केट्स इन गोवा अशे तरेचो एक विशय हाडलो. डायबोली कशी डिक्लायन जावपाक लागल्या फ्लायट ताजेर विशय आयलो. स्ट्रे कॅटल मेनीस एक्सिडेंट कशें जावपाक शकता शेड खातीर. सो हे खरे विशय एक्चुली गोंयांत विशय. खुबशे विशय अशे आहात न्ही ताजेर विधानसभेन एक वराचें डिस्कशन जावन त्या संदर्भात धोरणात्मक निर्णय घेवपाचो मार्ग सुकर जावपाक जाय. आनी विरोधी पक्ष आनी सत्ताधारी हांणी एकठांय येवन हे प्रश्न सोडोवपा सारके आहा. फक्त सरकार न्ही. विधानसभा म्हळ्यार वेगवेगळ्या विशयाचेर मत मांडपाचे अधिकार. सरकार सांगता आनी आयकता अशें न्ही. सगळ्यांनी एकठांय जावन एक सोल्युशन काडपाचो तो विशय. फक्त वेळ मारून व्हरपाचो न्ही. ते पॉलिसी म्हणून अनावन्स करता. आतां हाजे वयल्यान कळ्ळें आमकां 1 वर्स पयलीं पॉलिसी आशिल्ली तरी जर प्रॉब्लेम सॉल्व जावना आजवळ पॉलिसीचो कांय फायदो जावना. आनी आयची चर्चा म्हाका दिसता आमची चर्चा फ्रुटफूल जाली आनी आमी कांय निश्कर्शाचेर पावल्यात. आनीक ही चर्चा सतत चालू उरतली. फाल्यां आमच्या विधानसभा टॉक ही कार्यावळ पळोवपाक विसरूं नाकात. निरज, आमच्या चर्चेक अशीच वाव मेळटलो ह्या हातून. आनी विधानसभेची बी दोंगां आहात ती दाखोवपाचो आमी प्रयत्न करतले. तुमी पळयत रावात गोमंतक TV. गोंय पर्यटन विभाग आणि गोंय सरकाराचे जोडपालवान चिखल कालो मड फेस्टिवल 16 जुलै 2024 ते 18 जुलै 2024 देवकी कृष्ण देवस्थान माशेल गोंय. एक बात तो साफ है, अगर NAC A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात.